क्रिस्तते मोगाच्या आश्रय टीव्ही वीक्षकांनो आश्रय टीव्ही पळयतले न्हू जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुमकां स्वागत करता। आज आमच्या मदेगात पास्टर लॉरेन्स आसात, मोडबेळ्ळे गांवांत ते वस्ती करून आसात आनी ताची सेवा उडपीच्या गांवांत जाते आसा। ते आज आश्रय टीव्ही पळोवच्या देवाच्या भुरग्यांक देवाचो संदेश हाडून आयल्यात। आदल्या हप्त्याच्या संदेशांत देव तांच्या मुखांत उलयलो, जाका देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं म्हूण। कोणाक देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती मात्र देवाची भुरगीं म्हूण त्या विशयांत ते उलयले। आज देवाचो आत्मो आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार आमी खंयच्याकी भियेना म्हणलो संदेश काणून ते आयल्यात। म्हळ्यार देवाचो आत्मो आमकां धांवडयता। खंयच्या देवाचो आत्मो एका मनशाक चलोवन व्हरता जाल्यार तो कोणाकच भियेना, तो देवाक मात्र भियेता म्हणलो संदेश आज ते उलोवंक आसात। मोगाच्या पास्टर लॉरेन्सान आदल्या एपिसोडांत ते उलयल्या देवाची भुरगीं आमी आत्म्या मरिपात। आज तुमी उलोवंक भियांक मनीस भियेता, कित्याक खंयच्या कारणां खातीर मनीस भियेता। पिडेक भियेता, मुखेल्यांक भियेता, वडिलांक भियेता। देवाचे उतार अशें म्हणटा, पोर आमी वाचलें 8 14 वाचलें, आतां आमी 15 वर्सांत हें म्हणटा, कित्याक तुमकां मेळ्ळो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या भियाबरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना म्हणटा। बगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बाळान देवाक अब्बा म्हणून पापा म्हणून आमी उलो मारिशें करता। म्हळ्यार आदल्या गुलामपणाच्या म्हळ्यार कितें आदी मलगडी आमची कर्ण कितें आयिल्ल्यांत वय थंय तो आमकां भायर हाडटा आनी भायर हाडून एक नवें जिवीत थंय भायर आयल्या उपरांत तो आमकां धैर्य दिता। म्हळ्यार विशय कालें एक मनीस एका आवप्या जल्मता, जल्मून व्हड जाता, व्हड जातना तो ताच्या धर्मांत आसता। ताका कितें शिकेलां गी तें आपूण नाका, हें करनाका, आज आमास येता, आज पुणव येता, आज माजर ते शिंदन दवलें, काळ्या माजर आयलें, काळो कावळो भोव मारता, हें पुरो प्रॅक्टीस आसा भितरल्यान बरोवन आसा। आनी मेल्ल्यांक तुवें हें दिजें कळ्ळें, मिसां दिजें तुवें, नाजाल्यार मेल्लीं येतात, राती उपाद्र करतात, मरतना मांयचें कापाड हें कालें म्हणटा ताका मांयचें रेस्पेराचें कापाड तें आसा तें पोंदा दवर जाल्यार म्हज्या दोळ्यांत हांवें पळयलां एक भुरगो सरलो, सरतेत ताच्यात आवय बापूय थंय आसात, ताचे कुटुंबाचे आसात, ताच्याच इश्टांनी येवन येदी व्हडली बाटली ताच्या सोऱ्याची बाटली ताच्या पेट्यान घाली। हांव पळयलो अशें कित्याक करता ती म्हूण ना, तो ताका सोरो म्हळ्यार बारी, ताका ह्या बसता आमी दवरची पळयत येतात, आवय ताची पळयत येतात, ती दोळ्या मुखार पळयत येतात। सोरो म्हळ्यार ताका पळय एक मनशाचें एक कल्पना पळय, कितें शिकोवन जालें पळय। हांवें आनी एक संगती पळयले, एक मनीस मेल्ल्या एका म्हयन्या भितर तें मेल्ल्याचें बेस्त म्हणून आयलें। त्या जाणां आनी काणें केलें, ताका बरी बांगड्याची कडी केली, शीत केलें, ताका घालें थोडें जेवण केलें, एका हातूं खोल्यार दवरून ताका एक सोरो आराक जालें तो दवरलो, थंय एका हातूं दवरलो कोट्ट्यान खंयचे लोट्यान, तो ताच्या पाक्या वयर दवरलो। दुसरे कोणी न्ही, बोन क्रिस्तांव मनशांनी हें केल्लें, जल्मातोन क्रिस्तांव कोण। दुसरे दीस उठ्ठना तें ना, कोलो तिशी निशेना अशें निशेना, खावन गेलो म्हणून निजाक ती कालें जाल्लें उंदरांनी येवन खावन गेल्यात पुरा कोणी कालें
आणीक एक एक हें पळय आमचें चिंताप. चिंताप एक बावडत संप्रदाय बावडत एक कोटी संप्रदाय अशें लोकांक अल्या संप्रदाय बांदून घाला लोकांक आनी ह्यो त्या संप्रदायाक देव उलयतना त्या उलयल्ल्या उतरां कधी ती रेडी ना रेडी नात हांगा आतां सूत बांदचें पांयाक सूत काळ्याक सूत बांदचें कलें कलें करनासता लोक कितें कितें करनासता लोक आमच्या घर लागीं एक बायल मनीस आहले एक रूख वाटेर आसा हांवें तिका सांगलें वो वाटे वयलो रूख काड कित्याक म्हळ्यार ह्या सायडीक रूख आसा ह्या सायडीक बांय आसा तिका म्हळ्यार हो रूख काडल्यार वेहिकल येताना तुज्या बांयक कांय मार जायना हो रूख तूं काड म्हणल्याक रूख स्वप्नांत येवन उलयलो म्हणल्यार लेगीत म्हाका काडी नाका पळय पळय स्वप्नांत येवन रूख उलयलो खंय म्हाका तो काडी नाका मरता मनशे तो रूख काडूना ती सरली पळय त्या रुखा वरवीं कितले जाणांक अडकळ वेहिकल येतल्यांक पळय रूख तसोच आसा आतां तिच्या ती सरली सरल्या उपरांत तिच्या दुयेक हांवें सांगलें मम्मी सरली पुता तूं मिणी तो रूख काडताय की म्हूण विचारलें ताणें ताच्या घोवा कडेन विचारलें मम्मीन सांगलां जाल्यार आमची बांय गेल्यार म्हणनी तो रूख आमी काडना काडिना म्हळ्यार तो रूख काडल्यार आमकां उपाद्र जाता म्हणलें चिंता तांचें तें आसा हां तर आनी देवाक दिवचो मान रुखाक दिल्ल्या वरवीं कितें जालें 20 लाख रुपये वखदाक गेले पळय म्हळ्यार देवाक दिवचो मान देव न्हय आशिल्ल्यांक दिवन पळय शिराप आपणायलो आनी तो शिराप कितें हांवें केल्लें भुरगीं घेता जाल्यार तेजेर आयिल्लें भुरग्याचेर देंवन येता केदल मनशेर क्रिस्ताचेर विश्वास केदां क्रिस्ताक स्वीकार करनात म्हजो सोडवणदार म्हणून ते शरी यंत बे आतां कालें तो रूख काडल्यार आमकां कितें जाता की म्हणलें बे वा मम्मी सरल्या मम्मीक इन्सल्ट जाता की म्हणून आमी रूख म्हळ्यार मनीस मेल्यार व्हडनी बांय वचून आनी 1 लाख रुपये बांय गेल्यार व्हडनी पूण तो रूख काडूंक आमी रेडी ना आनी एक संगती सांगता तुमकां हांव जाल्ली गजालो जायनातली गजाल हांव सांगना आतां आमच्या आतां एक फेस्त येता कोणशांचें फेस्त म्हण येता एक कोणशी करचें फेस्त म्हण येता हय ताका आतां परगांवांत आयल्यार तांकां हांगा जावन एक संप्रदाय तांचो एक कागदा भितर घालना 4 कोणशी धाडटात मोग वणसो म्हूण मोग वाणचो म्हूण कुटुंब देसवाड जाल्यार मोग व्हडनी हें घालून धाडचें धाडचें भाव भयणी घरा आयल्यार उलयना जाल्यार व्हडनी तें कितें जालें तें तांणी कालें वर्ण बिर्ण कालें केलें त्या वर्णान 2 सोलनां घालीं आनी तें दवरून पियेतना ताच्या घोवाक हार्टाचें प्रॉब्लम स्टार्ट जालें हार्ट सिरियस हांव घोवा फोनां आनी केलीं सगळ्यांक फोनां केलीं आनी गाडी आयली एम्बुलंस आयलें सकयल एम्बुलंस दवरलां ताका आतां हॉस्पिटलां ही आयली आनी ताची बायल आयली तें बायल आयली व्हरूंक तिथें एक पट्टा उडसलो हो हांवें न्हय पिवूं हां ते घोवा तीन सोडली न्हय पिवंक गेली न्हय पिवूंक गेली हो कल्याण पळय न्हय पिवूंक गेली म्हळ्यार कितें संप्रदाय हांव पियेना जाल्यार कालें जाता गे म्हूण एक कळ्ळें तें न्हय व्हरून पियेना जाल्यार हांव कालें जाता गोव मेल्यार व्हडनी घोव मेल्यार व्हडनी न्हय सोडना न्हय सोडना हांव तें धरलें न्हय सोडना तें कोणशें सोडना म्हळ्यार इतलें एक करप्ट मायंड करून दवरलां गे इतलें करप्ट भितर इतलें एक बरोवन दवरलां गे बे तेंय बे कोण हें परगड करता पळय कोण आमचे मुखेली आसा तांकां शें गोत्त नासल्या वरवीं ताजी पर्जा कोरडी जाल्या कित्याक हें पुरा एका भितर बरोवन गेलां मनशाच्या भितर बरोवन गेलां अशें एकदम हें जावन मनीस कालें एका टायपाचें बे त्या पासून तें उतर परतें मातशें आमी ती कालें म्हणटा पळय 15 कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियबरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना आतां हो कळलो आत्मो आतां तुवें केदां तूं समयाक म्हजो सोडवणदार म्हण स्विकार केलें गे ताच्या उपरांत मेळ्ळो आत्मो तो पयलोचो न्ही पयलोचो आत्मो न्ही पयलोचो बियांसत आत्मो ताच्या उपरांत मेळ्ळो आत्मो तो तुमकां बियां करून पावयना म्हणटा मुखार म्हळ्यार धैर्याचो आत्मो
कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरीत जिवनाक तुमकां वन पावयना पावयना बगार तो खंय पावयता म्हणून सांगता बगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बोळान देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून उलो मारशें करता उलो मारशें करता म्हळ्यार कोण उलय ताचो आत्म उलो मारशें करता देवाचो आत्म उलो मारशें करता म्हळ्यार जाचे थंय देवाचो आत्मो आसा तो देवाक उलो मारता उलो मारता त्या अब्बा, बापा देखून म्हण. सबार जाण म्हणटात तुमी काल्याक बो मारतात तुमी काल्याक व्हडल्यान मागणें करतात जेजून थंय सांगलां वच तुज्या कुडा भितर दारदांक थंय वचून तुज्या देवा लागीं उलय म्हूण म्हळ्यार देवाक आराधन करूनचो वा देवाक स्तुती करूनचो वा देवाक बोबाट मारनचो म्हणून कोणाची चिंता बे हें कालें जेवण सराचें चिंता आं आनी पळय हे पयस पुस्तकांत मस्त संगती आसात एक कडेन जेजून म्हणलां तूं तुज्या बापा लागीं उलयता जाल्यार तुजी दारां पुरा बंद कर न्हू दारां बंद कर न्हू तुज्या कुडा भितर वच आनी ती उलय म्हण ती एक तें कोटेशन काडना ही उलय दुसऱ्या बायबलाची नाही खंयची दारां जेजून सांगलें ही खंयची दारां न्ही ही दारां सांगू ना म्हळ्यार तुज्या काळजाचें दार बंद कर तुज्या काळजांत असलो राग हांकार गर्व मोसोर हगे सोरो गम्मत कितें देवाच्या कुशे विरोध आसा पळय तेका दारदांक दार तांक मागीर उलय आनी तुजे पंचांद्रियात पळय तुका इन्फ्लुएन्स करता तुज्या तेर पंचांद्रिया तांकां कंप्लीट बंद कर आनी वच तुज्या देवा लागीं उलय म्हणटा तुज्या बापा लागीं तुजें अंतस्करण कितें आसा गे तें बाप तुजें आयकता म्हणटा तें एक उतर तें आनी दुसरे कडेन मस्त सांगती बरयल्यात कशें देवाक आराधन करचें व्हडल्या आवाजान कशें आराधन करचें सगळें तुज्या काळजांत तुज्या बोळांत शक्तेंत बुद्धींत म्हळ्यार देवाक आराधन करतना देव हजर जाता हजर जाता म्हळ्यार देवान हजर जाल्लें देवाच्या दुस्मानांक पळोवंक जायना म्हळ्यार उक्ताबण ग्रंथांत ती सांगता देवदूत व्हडल्या शब्दांत पवित्र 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 एक गर्जन दर्याचे गर्जन आपल्या पवित्र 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 दळबरांचो सरेस्पर सर्ग आनी संसार बला तुज्या वैभव ऊंच सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचें नांव येता ताका जय म्हणून तें बरयलां व्हडल्या शब्दांत ती ते देवाक आराधन करतात हें उतर काडून हांगा दवरूंक जायना आतां तुज्या कुडा भितर वचून मागणें करपाक मागल्यार हांगा दवरूंक जायना कूड म्हळ्यार तें आमचे भितरलें वय. ताका दार तांगचें हय ते मागणें तुजें कालें सोम्या कडेन तुवें एक रिलेशनशीप दवरचें नाही तें मागणें हें तें आराधन मागणें, हें आराधन मागणें सेपरेट आराधन सेपरेट वय तेंत ही पयत पुस्तकाची जाणवाय नासतना लोकांक जाणवाय नासतना आजीक दुसरे रितीर लोक उलयता देवा कडेन एक कोडचें सेपरेट मनशा कडचें फेलोशीप दवरचें सेपरेट त्या बसत लोक दुसरे रिती कित्याक पयत पुस्तकाची जाण म्हजो लोक पयत पुस्तकाची जाणवाय नासतना नासत येता म्हणटा देवाचें तर पयत पुस्तकाची जाणवाय नासतना जेजू सांगता तुमकां म्हज्या उतराची जाणवाई ना देखून तुमी अशें करतात आनी एक उतर काडात आमी 8वें अध्याय मत्तेस 15 अध्याय 8 काले म्हणटा पळय ही परजा आपल्या वोंटांनी मात्र होगळाप दिता तरी तांचें काळीज म्हजे ताव जायतें पयस आसा वोंटांनी काली मागणें म्हणटा हय रोजार मागणें आमोरी म्हणटा वोंटांनी मात हांचे काळीज कितलें गी पयस आसा म्हणटा काळीज खंय आसता सगळ्यांनी गुंत येता आसता काळीज खंय आसता फ्राय माळी केल्यार ती किचनांत आसता थोडे जाण काले करतात मसली परे करून दवरतात हांगा वोंटांनी ते हें करतात ते तांचे काळीज खंय आसता ती आसता तुजें धन खंय आसता ती तुजें काळीज आसता म्हणजे स्वामी सांगता खंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीज आसतलें आनी तुजे भायर कितें चटावटी चलता ती आसता काळीज लेकीन हांगा तोंडांत कालें जाता मागणें सांगचें तशें मुखार सांगता पळय 9वें वाक्यांत व्यर्थपणी ते म्हजें भजन करतात खरी शिकवण म्हूण सांगून मनशांनी केल्ले कायदे दितात मनशांनी केल्ले कायदे खरी शिकवण म्हणटात कायदे मनशांनी पाळतात मनशाचे म्हळ्यार खरी शिकवणेक जाण जायनासतना मनशांनी दिले कायदे पाळतात कित्याक खरी शिकवणेक येतात त्या मनशांनी केल्ले कायदे आहात पळय ऑटोमॅटीक येतात लोक कालें करता ते कायदे काडून म्हणा करता सांगिल्ल्यान सांगता देवाचे तर कालें म्हणटा तुमी सांगिल्ल्यान ते सांगनाकात म्हणटा तुमी चिंतात तुमी
मागण्या करतात म्हण तुमच्या मागण्या देव म्हणटा ते तुमच्या मागण्या देव ऐकाना म्हणटा कित्याक तुम्ही वंटांत काळीज सरतात लेकिन तुमचे काळीज मस्त पयस आसा म्हणटा वय. लेकिन आज लोकांचे काळीज मस्त पयस आसा त्या वरवीं संवसारांत काळें चलता आजी काळें आसता एक क्रिस्तांव लोक सगळो निजाके सतगुत आसा न्हू आजीक काळ जाणता मागणें केलें जाल्यार खंडीत ही पिडा काय न्ही पिडा सेकंडा भितर जावन नाही आता हरियेकल्यानी देव बरो हय. म्हळ्यार आता सगळे काळे म्हणटात ही पिडा देवान धाडल्या म्हणटात म्हळ्यार कित्याक आयल्या ती एंट्री कित्याक जाल्या म्हज्या तोंडांतल्यान देवाक हांवें बरो म्हणतले बरें हांगा पळय इतिहासाच्या बुकांत ऐज्ञ आदी 14 वाक्य सांगता पळय क्रॉनिकल्स 5:13-14 सांगता पळय एक उतार कसो देवाचें हजरपण खंय आमी होगडायलां वा आमच्या तोंडांतल्यान देवाचें भजन करनासतना सैतानाची कामां स्टार्ट जाल्यांत हय आता देवाचें हजरपण हर एकलो संवसाराचो हर एकलो व्यक्ती म्हाका रचलो देव बरो म्हज्या जिवितान केलें हर एक ताणें बरें म्हूण सांगत जाल्यार देवाचें हजरपण देवान येता आनी देवाच्या खुशे विरोध हर एक संगतीक थंय फुल स्टॉप पडटा म्हूण सांगता पळय इतिहासाचो दुसरो बूक 5वा अध्याय 13 आनी 14 वाक्य तुत्तुरे फुंकले आनी गायक सांगता मेळोन सरेस्पराची स्तुती आनी महिमा गायतना एकच ताळो कसो आयकतलो तो तुत्तुरो कासाळी आनी वाजंत्रां घेवन आनी कित्याक वाजंत्रां घेवन आनी कित्याक तो बरो म्हळ्यार देव बरो आमचो देव बरो तो म्हाका सांडून घालिना कसलेय परिस्थिती येवन दी कसलेय कश्ट येवन दी कसली सलवणी म्हज्या दोळ्या मुखार रावून दी हांवें सांगाचें म्हजो देव म्हाका बरो म्हजो देव म्हाका म्हज्या जिवितांत पाड जावंक सोडना म्हजें कुटुंब पाड जावंक सोडिना म्हज्या भुरग्या बळां पाड जावंक कित्याक म्हजो देव बरो तो सगळें म्हाका केलां जेजू क्रिस्ता मरिपा ताणें केलां ताणें काकोळदा केला तो मोग जावन आसा तो समाज म्हळ्यार असलें उतर तो सांगात जाल्यार पळय सांगा काल जनतान सांगाचें ओट्राशी खंयचें सांगून वचो कोणेंय दिल्लें मागणें सांगून वचो देवाक हांवें होगळशिजे तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची एकल्याची मात्र स्तुती करची तेन्ना हांव तुमच्या कणाचेर आनी उदकाचेर म्हजे आशिर्वाद घालतलो आनी तुमची पिडा शिडा पयस करतलो केन्ना हर एक संवसारांत हर एक लोक देव बरो देव केदळे अन्याय करिना देव समाधानेचो देव म्हाका चलयता देवान क्रिस्ता जेजू मरिपात म्हाका सांबाळला रगत वरयलां सुडका दिली मातशें सांगात जाल्यार आपणे हर एक टायमार ताणें सांगाचें 24 घंटे लोक कालें करता तांकां कश्ट आयिल्ल्या टायमार मा सांगता देवा हे कित्याक म्हाका कश्ट म्हणटा म्हळ्यार हें उतर वची आमी कित्याक तो बरो कित्याक ताचें विश्वासी मोग सस्नागतात म्हळ्यार क्रिस्ता मरिपा देवान कितें केलां तो मोग तो फाटीं काडिना पळय क्रिस्ता मरिपात देवान कितें केलां पळय तो मोग फाटीं काडिना हांवें सांगाचें देवा क्रिस्ता मरिपात हांव भगेवन जावन आसा क्रिस्ता मरिपात हांव नितीवन जावन आसा क्रिस्ता मरिपात देवाची काकोळट म्हजेर आसा क्रिस्ता मरिपात म्हजी कूड देवाचें मंदीर जावन आसा क्रिस्ता मरिपात म्हजी भुरगीं आशिर्वादीत जाल्यात क्रिस्ता मरिपात देवाची काकोळट तांचेर आसा क्रिस्ता मरिपात देवान पवित्र आत्मा दिला म्हूण हांव सांगन जाल्यार हांवें सांगलो बावट तसो म्हाका राखता हांगा पळय क्रिस्ताक सोडून खंयचेंय ना ना वळे तो ताचो विश्वासी मोग ससनाक ताकता सबार जाणां म्हणटा देव मोग जाल्यार हे कश्ट कित्याक हे सलवणी कित्याक ही पिडाक म्हळ्यार देव मोग देवान मोग कोणा मरिपात केला ते हांव नेणा देवाचो मोग नेनासतना हांव 60 किलोमिटर 1000 किलोमिटर तेणें धांवता पूण खंय सरी म्हाका मेळना केन्ना जेजू क्रिस्तान कित्याक केलां म्हूण हांव जाणा जाता तें जाणा जाल्यार सतत म्हाका सुटका दिता हांगा तर पळय कित्याक तो बरो कित्याक ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता अशें गावून सरेस्पराची स्तुती करून आसतना एक कूप येवन सरेस्पराच्या मंदिरांत भरलें केदळ हांव देव बरो म्हळ्यार नेगेटीव उलयच नासतना हर एक घडीत म्हणजे तोंडांत हांव पॉझिटीव उलयन जाल्यार देवाची हर एक आशिर्वादां म्हज्या जिवितांत हांव पळोवन कित्याक देव सादर जाता खंय खंडीत देव उसार जाता काय देव बरो कितेंय म्हज्या जिवितांत कोणेय एक नेगेटीव सांगूंक पुरो म्हज्या भुरग्या विशयान सांगूंक पुरो म्हज्या कुटुंबा विशयान सांगूंक पुरो म्हज्या कणांच्या विशयान मनीस सांगूंक पुरो पूण हांवें कालें करचें मनशान सांगलें उतर हांवें कॅन्सल करचें म्हजो देव बरो तो म्हाका सणूंक घालना म्हज्या कुटुंबाक सणूंक घालना म्हज्या भुरग्याक लजे पडोवंक सोडिना एक आवय आपल्या भुरग्याक सणें हांव तुका सणचो ना म्हणून ताणें सांगलें म्हळ्यार असलीं उतरां म्हज्या तोंडांत हांव दवरीन जाल्यार हांव ब्लेस्ड पर्सन आशिर्वाद जाता म्हळ्यार देव हजर जाता ताका पळय जेजू म्हणटा सत तुमकां सुटका दिता सत तुमी जाणा जाताले आनी जाणा जाल्लें सत तुमकां सुटका दितालें आतां आमी बायबला लागीं येवन
बायबलाची सत जाणा जाल्ल्या वेळार आमकां सुटका मेळ्ळी खंडित नाजाल्यार आमी दिसाक 250 तेर्स करतलो 250 तेर्स सबारच्यान म्हाका गाडयेर पॉयंट करतना म्हणटा हांव एक टॅक्सी ड्रायव्हर जावन काम करता आसतना म्हाका म्हणटले जाल्यार ही पुरा अन्नाडी कामां म्हजे कडेन आहलीं पळय 250 म्हाका एक दीस म्हाका चिंता पडलें इतलें हांव तेच करता तर मोरी म्हजे पासून कित्याक विनंती कर ह्या बंदपणांतल्यान म्हाका सुटका दिना पळय दिसाक एक बाटली ऑफिसर चॉयस पियेतलो ಮೂರು ಪ್ಯಾಕೆಟ್ ವಿಲ್ಸು ಹೊಡ್ತलो 25 ಗೌಂಚೆ ಬೀಡ 25 ಪಾನ್ ಪರಕ್ हांव खातलो पूण 200 हाजे मोदेगात 250 तेर्स्कोतलो म्हाका एक सवाल पडलें कित्याक मुरयेच्या विनंती मरिपात म्हाका सुटका मेळना म्हळ्यार तूं इतलें पुरा करतलो जाल्यार तें तुका ती समजून येवना खंयच्या स्पिरिटान तूं करतलोय म्हणून देव आत्मा म्हणून जाणा जावना न्ही जाणा जावना जाका देवाचो आत्मो सोलन वता ती देवाची भुरगीं आतां देवान जेजू क्रिस्त मरिपात पवित्र आत्मा दिला वय मो घेया पवित्र आत्म्याक म्हळ्यार आतां पवित्र आत्म्याक आमी सोडलें मनशाच्या आत्म्याक धरलें तातूंत तो मनशाचो आत्मो जीव ना ताजें जाला आतां मोरी जाल्यार कोणी सांत जाल्यार कोणाक साक्ष जाली ताणें जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावन ती मरता मनशार मात्र मेल्या उपरांत तांचे थंय कसलो आत्मो मोरी म्हणटा हांव तुजी चरण दासी म्हणटा चरण दासी चरण दासी तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे थंय जावं म्हणटा तुज्या शब्दा प्रमाणे आतां आमी मुरयेक स्विकार करता शब्दाक सोडला कोणाय कडेन उलयल्या रे तूं मुरयेक मान दिनाय हांवें म्हणलें बायबल काणुडे रे तुजो पळय बायबल काणुडे जाल्यार मुरयेकी काणुडे आतां मुरये विशयान खंय बरयलां मुरी जेजूची आवय म्हूण खंय बरयलां बायबलान बरयलां वय मो मुरी जेजूक साक्ष जाली म्हूण खंय बरयलां मुरी गब्रियल बडोवन आयिल्ल्या संदेशाक मुरी खालती मान घाले म्हूण खंय बरयलां मुरी गब्रियल बडवो संदेश हाडना मुरी भियेली म्हूण खंय बरयलां हें हांव काजार जायनासतना गुरु हें गर्भ समोवचें कशें म्हूण भियेली मो हें कशें जावचें म्हणली वय मो तर कित्याक तेद्दळ मनशान गब्रियल बडोवन सोडना तिका पूण केदाळ ती संदेशाक खालती मान घाली की तेदाळ तिका एक धैर्य आयलें ते संदेश पवित्र पुस्तकांत हांगा बरोवन घाला आज सबार जाण मुरी आमकां जाय म्हणटात बायबल काणुडे म्हणटात मुरी आमकां जाय बायबल काणुडे म्हजी भयणच काशा म्हाका म्हणाली तुजो बायबल काणुडे रे तूं मुरयेक पात्य नाय रे म्हणे बायबल हांवें काण उडयला जाल्यार मुरयेकी हांवें एका रितीन काण उडयला आमेन मागीर मुरये बायबलाक हांवें तिरस्कार केला जाल्यार मुरयेक हांवें तिरस्कार केला वय गब्रियल बडव्यान इस्बी हाडलेले आमी आमोरेन म्हणटा सोम्याच्या बुडव्यान मुरयेक इस्बी हाडली आनी इस्बी स्वीकार केल्ली मोरी पवित्र आत्म्यान भरली आतां हांवें पवित्र आत्म्यान बरोचें जाल्यार आज सबार जाण गब्रियल बडवे संदेश हाडून आयल्यात त्या दीस गब्रियल बडवो हाडून आयलो आज म्हजे तलो लॉरेन्स पास्टर तलो फ्रांसीस तलो गब्रियल बडवो म्हणलो संदेश देवातान हाडून आयल्यार कोण त्या संदेशाक दिन जातात ताजे थंय देवाचो आत्मो ताचे थंय देवाचो आत्माचा आनी ताका तो धैर्याचो आत्मो धैर्य दिता आनी ताजे पोरण्या साली करना तो पोरण्या जिवन एका थंय देवाचो हांव सवार जाण म्हणटात हांव पवित्र आत्म्याक मान दिता पवित्र तर पवित्र आत्मो आमकां बिया बरी जिविता करिना तो खंयच्या मुखेल्याकी भियेना खंयच्या व्हडल्या डायरेक्टराकी भियेना खंयच्या व्हडल्या PhD केल्याकी भियेना कितलो व्हडलो 10 वर्सां 15 वर्सां शिकलेल्या व्यक्तीकी तो भियेना एक शिकपाची जाणवाय वेगळी फात्येची जाणवाय वेगळी एक शिकाप असं म्हणून जेजूक प्रगट करता एक जेजूचेर भावार्थ दवरून प्रगट करता त्या देखून जेजूचेर शिकाप असलो व्यक्ती भियेता शिकाप नासतना भावार्थ दवरून जेजूक प्रगट करतलो तो कोणाकच भियेना कित्याक देवाचो आत्मो ताका चलयता जाका देवाचो आत्मो चलोवन वता ती देवाची भुरगीं तो तांकां पोरण्या जिविताक व्हरना तो खंय व्हरता नव्या जिविताक व्हरता त्या देखून म्हणटा सबार जाण म्हणटा न्ही आतां कितें पोरणे सोडलाय तुवें कितें पोरणे सोडलाय तूं आमचें कितें पात्य नाय वय कितें सपार जाण म्हणटात म्हाका म्हणटात कितें तूं आजकाल पयलेंचें मालगाडीचें मायन आनी केल्लें करिनाय म्हज्या मायन म्हाका रसलें न्ही म्हाका रसलें देवाक हांव मानमत हालेलुया माय एक हत्तेर ह्या संवसाराक म्हाका हाडूंक तितलेंच पूण म्हाका मायन म्हजी देवाची वळख दिली जाल्यार हांव पयलेंच ह्या संगतींतल्यान भायर येता आसलो
म्हाका हें कळलें केदाळा खऱ्याने जर देवाची वळख दिवना दिवना तांकां ही वळख नातिल्ली तांकां हें नातली ती म्हणटली सोमारा मागण्या सोमारा इगर्जी वच रे सोमारा वच रे आज आज गब्रियल बडोचो दीस मंगळारा मिसा वच रे आज आंतोनीचो दीस बुधवारा मिसा वच रे आज सांजो दीस तर अशें ती सांगलां जाल्यार पात्याणी कोणाचेर दवरला निजा देवाचेर दवरची पात्याणी देव न्हय आसले वेळी दवर न्हू आज त्या मिसा वचोंक मेळचे आशिर्वाद आमकां म्हळ्यार क्रिस्ताच्या कुडी रक्ताच्या बलिदानाची सकत आमचे थंय वळना कित्याक आमी क्रिस्ताच्या कुडी रक्ताक विश्वास दवन हांव मिसाक वचना हांव ह्या पुरा सांतिनेक सांतांक मुखार दवन हांव इगर्जीक वता ताका लागून क्रिस्ताच्या कुडी रक्ताची सकत ती आशिर्वादां क्रिस्ता मारी दिल्ली आमचे थंय वळना वळना कोण म्हजे मांस खाता कोण म्हजे रगत पियेता ताजे थंय सासणाचो जीव आसा आतां क्रिस्ताची कूड आनी रगत खावच्या खातीर हांव वचना हांव सवार संगती काडून वता आज सांतेराचो दीस आज सामिंगेलीचो दीस म्हळ्यार अर्ली फेस्तां काडूंक वतना देवाक दिवचो मान हांव देव न्हय आसल्यांक देव हांव शिरकोन पडला त्या देखून देवाचो आत्मा आमच्या जिवितांत काम करना मोगाचें आज आमी संदेश आयकलो आज आमी बिया बरीत जिवीत तातूंत भायर येचे त्या देखून बिया बेन नासतना ह्या संवसारांत आमी जिये जाल्यार पवित्र आत्म्याक दरेचे कित्याक हांव भियेता खंय ताकाच वळख जाता खंय जॉबाच्या बुकांत आमी पळयता खंयचो आत्म बिया बरीत आत्मा आमच्या जिवितांत काम करता आनी खंयच्या कारणाक आमी भियेता पळय कितें भियेलां पळय तें आमच्या जिवितांत काम करता खंय त्या खातीर मोगाच्या भाव आनी भयण आसा आमी मागणें करया देव आमचे तावन बिया बरीत आत्मो काडून दी आनी धैर्यसो आत्मो दिवच्या खातीर आमचे दोळे दांकया भोव देळा सर्गींच्या बापा आकाश भुमी उदाक वारें रूख झाडां सुकणीं सवजार आसल्या रसनारा जेजू क्रिस्ता मरी पात तुवें उलयलें आनी जेजू क्रिस्ता मरी पात तुजो आत्मो दिलो आज आसरे टीव्ही पळयतले हर एका भावाचेर आनी भयणीचेर क्रिस्ता मरी पात तुवें दिल्लो तो आत्मो हांव रिलीज करता तो आत्मो तांचो प्राण आत्म्या कुडीचेर तांच्या हर एका परिस्थितीन हांव रिलीज करता तो पवित्र आत्मा तांकां चलोवन दी तो पवित्र आत्मा तांकां कंट्रोल करून दी तो पवित्र आत्मा तांकां उगडापे करून दी तो पवित्र आत्मा तांकां चलोवंक करपा दी तो पवित्र आत्म्या ती असली जीव असली सकत हिब्रीव 7:25 सांगल्या प्रकार तो आमच्या पसत विनंती करूंक जीव आसा म्हणलें ती सकत तांची ते रिलीज जावं दी म्हणून मागता अशें बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन म्हाका जे आशिल्ले वीक्षकांनो देवाचो संदेश आमी आयकला तो पाळन त्या जियोंक आमी प्रयत्न करया आमच्या पसत मागा देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं दी आमेन.